अक्षय तृतीयेच्या शुभ मुहूर्तार आज साळगावचे आमदार केदार नाईक हांणी वेऱ्या मानशे वयल्या श्रीकृष्ण देवस्थानाच्या प्रवेशदाराची बुन्याद घालून उक्तावण केलें। तशेंच पिलेंची श्री शांतादुर्गा देवस्थानाची बुन्याद घालून उक्तावण केलें। ह्या वेळार साळगावचे आमदार केदार नाईक, जिल्हा पंचायत सदस्य संदीप बांदोडकर, देवस्थानाचे अध्यक्ष, पंच सदस्य तसेच ग्रामस्थ हजर आशिल्ले। मारुया एक नजर आणि ऐकुया तांची दोन उतरां। प्रवेशद्वार आसा तेजो फाउंडेशन करून आमचे साळगांव मतदारसंघाचे आमदार तसेच वायस चेअरमॅन KSIDC श्री केदार जयप्रकाश नाईक, तसेच ZP पंच ZP सदस्य श्री संदीप काशीनाथ बांदोडकर, आमचे सरपंच डेप्युटी सरपंच अजय गोवेकर, पंच मेंबर अक्षय गोवेकर आणि इतर सगळे आमचे ग्रामस्थ आणि आमचे महाजन हांगा जे जमल्या ते एक सुंदर असो कार्यक्रम आज आमी हांगा केल्लो आसा आणि तेजें उद्घाटन आमचे आमदाराच्या हातीन जाल्लें आसा। आणि हो प्रवेशद्वार आमी म्हणटा बेगीन जाता इतके बेगीन जावचो आणि फुडले अष्टमी पर्यंत आमकां तेजें उद्घाटन करूंक मेळचें अशें आशा बाळगता आनी तुमचे शुभदिनी अक्षय तृतीयाच्यो पयल्यो सगळ्यांक शुभेच्छा। ह्या शुभदिनी श्रीकृष्ण देवस्थानाचो आयजो प्रवेशद्वार आमचे लाडके आमदार श्री केदार नाईक आमच्या मदीं आहा, आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य संदीप बांदोडकर, म्हाज्या वांगडी अक्षय आणि देवस्थानचे अध्यक्ष अनिल बाब, संतोष बांदोडकर, पंचायत वांगडी आमचे सगळे हांगाले ग्रामस्थ। आयज खरेंच हो एक बरो दीस आणि बरो शुभ मुहूर्ताचेर आमी हो फाउंडेशन हांगा आयज घातलेलें आहा ह्या आमच्या प्रवेशद्वाराक। अशाच बरे तरेची कामां आमचो केदार बाब करता, तेज्या पलीकडे आमचो संदीप बाबान तर आता खूब कडेन अशा तरेची इनॉग्रेशन आहा। पयलीं तेणी रामनगर फाटल्या दिसांनी आमी पयलीं रामनगर कामां केली, आमचे पियण हांगासर केली, नेरूल हांगासर केली, अशी तेजी चालूच आहा। कोणाक लायट जाय तेका उजवाड तो दिता, कोणाक भुरग्यांक आमचे म्युजीक सिस्टम दिता, म्हणजे कल्चरल हितून फाटी पडोंक फावना, भुरगीं खंयच्याच हितून फाटी पडोंक फावना। आमचे मागीर तो आता लायट दिली, मागीर स्टेजीचें आनी एक काम आहा तें घेतलेलें, पेवरांचें काम तेणी खुबशीं घेतलेलीं आहा। अशा तरेचो ZP आमी पयलीं ह्या हितून वाठारान आमी असो इतको एक्टीव आमी खंयच पळोवंक नासलो। जिल्हा पंचायत सदस्य तेका केदार बाबाच्या आशिर्वादान तो जालो तेन्नाच्यान दोगांचो एक कॉम्बिनेशन इतकें बरें जाता आणि तितल्या तितून आमी पंचायती एक टीम वर्क आमचे सगळ्या पंचायती आणि हितून सगळ्यांचो चडान चड मोलाचो वांटो आसता म्हणटा तो आमचे शुभचिंतक, आमचे वोटर, आमचे सगळे ग्रामस्थ आणि अख्ख्या मतदारसंघांचे आमचे सगळे आमचे शुभचिंतक आणि आमचे वोटर यांचो आशीर्वाद, यांचे सजेशन, यांचे सगळं त्यांचो कितें कितें व्ह्यूज सांगतात की आमी घेवन फुडें वयता आनी अशा तरेची कामां तेन्नाच पॉझिटिव्हली आमी सगळे करूंक शकतात। तुमचो बरो आशीर्वाद आमचे कडेन आनी देवाचे कृपेन हे सगळे बरे भाशेन जाता। असोच देवाचो बरी कृपा आशीर्वाद आमच्या आमदाराचेर आशी, आमच्या ZPचेर आशी आणि आमच्या सगळ्यांचेर आशी आणि आमच्या साळगांव मतदारसंघाचो हो सर्वांगीण विकास आमच्या सगळ्यांच्या हातीन जावचो आणि तुमच्या कृपा आशीर्वादान जावचो इतके देवा कडेन आयच्या ह्या दिसा मागता। देव बरें करूं। आयज आमी श्रीकृष्ण देवा नमन करता आणि त्याच्या स्थळान आमी हांगासर आसा। आयज अक्षय तृतीया ह्या निमतान आयज आमी ह्या हांगासर प्रवेशद्वार हेचे फाउंडेशन घातलेलें आसा। ह्या कमिटीचो म्हाका खूब रिक्वेस्ट आसलो की तांकां एक प्रवेशद्वार हांगासर जाय म्हणून, आनी हांवें तेजो रिक्वेस्ट मान्य करून तांकां सांगलेलें हांव बेगीनच्या बेगीन करून दिता म्हणून। हांवें सांगलेलें तांकां गेल्या पाडव्याक आमी ते फाउंडेशन घालुया म्हणून, पूण कांय कारणाक लागून ते उरलें। कित्याक आयज बरो मुहूर्त आसा, बरो दीस आसा आनी त्या दिसाच्या ह्या हितून आयज आमचें फाउंडेशन घालपाचो आमकां योग गावलो। आनी ह्या फाउंडेशनाक आमकां निमतान आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार तशेंच GSIDCचे वायस चेअरमॅन श्री केदार नाईक आसा, आमचे पिल्यान पंचायत डेप्युटी सरपंच अमरनाथ गोवेकर आसा, पंच मेंबर अक्षय गोवेकर, पंच मेंबर संतोष बांदोडकर, हे देवळाचो अध्यक्ष अनिल, तशेंच बाकीची सगळी कमिटी, सगळे ग्रामस्थ, सगळे महाजन हांगासर उपस्थित आसा। खरेंच बरें दिसता की आमच्या आमदाराच्या हाती सकयल ही कामां करपाक म्हाका बरी मेळटा म्हणून। म्हाका 4 पंचायती लागता, पिलेन, रेज मागोस,
नेरूर आणि सांगोळडा हे चारूय पंचायतीन जी जी कामां म्हाजे कडेन येयल्ली प्रपोजल येयल्ली आसा तेंचे सगळ्यांचे प्रपोजल सगळ्यांचे मान्य करून जे जे आसा तितल्या तांकां करून दिल्लीं आसा. खुबशीं कामां आनी उरलेलीं आसा तीवूय करतले. पूण ह्या निमतान आमच्या आमदाराचो तो आपल्या तरेन ह्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचो उद्धार करता, जे डेव्हलप करता, तसोच म्हाकाय सुद्दां तितलोच तेज्या हाती सकयल म्हाका करपाक मेळटा. आनी हितून हे सगळें करता आसतना म्हाजे जे जिल्हा पंचायतीचे जे सीओ आसा अजय गावडे, जावं आमचो अध्यक्ष आसा शंकर चोडणकर, तशेंच बाकीचे सगळे जे स्टाफ आसा जावं सगळे आमचे मेंबर आसा तेंचो पसून म्हाका बरो सपोर्ट मेळटा. आनी हेंच्या सगळ्या सपोर्टान म्हाका ही सगळीं कामां करपाक मेळ्ळी. कित्याक म्हाका गेली 2.5 वर्सांच गावली. ही 2.5 वर्सान म्हाका इतली कामां करपाक मेळ्ळी की खुबशे बाकीचे मेंबर सुद्दां म्हणटा आमी 5 वर्सां जाल्यार आमकां कितली कामां करपाक मेळूंक ना, कितली तुवें 2.5 वर्सान कामां करपाक मेळ्ळी. हे सगळें कित्याक करूंक मेळटा? आमचो आमदाराचो सपोर्ट म्हाका बरो मेळटा, जे जिल्हा पंचायतीचे जे म्हाजे वरिश्ठ तेंचो सपोर्ट बरो मेळटा, आमची पंचायत आसा पंचायत सपोर्ट बरो मेळटा, आमचो सरकार आसा प्रमोद सावंत हेजो सुद्दां बरो सपोर्ट मेळटा, जे बरे फंड मेळटा. हे सगळ्यांच्या हितून ही कामां करपाक मेळ्ळी. आतां रोखडेच आमचें आनी एक पिलेन जे मैकावडा म्हणटा थंयसर एक शांतादुर्गा टेंपल आसा, तेजोय आयज फावंडेशन स्टोन थंय आतां घातलेले आमी, ते सुद्दां करपाक मेळटा. कालूच आमी 3 स्कुलांनी एक आमचे VMP कॉलेज एका स्मार्ट बोर्ड दिल्लो आसा, प्रगती स्कुलाक तेकाय स्मार्ट बोर्ड दिल्लो आसा, नेरूल प्रगती स्कूल आसा तेंकाय स्मार्ट बोर्ड दिल्ले आसा. तीन स्कूल, एक कॉलेज आनी 2 स्कुलांक आमी काल स्मार्ट बोर्ड दिल्ले आसा. कारण ही काम करता करता आमी एड्युकेशनाची सुद्दां आमकां तितलीच हे आसा तितले चित्ता आमी, कारण भुरग्यांक सुद्दां एड्युकेशनाक सुद्दां कितें तरी मेळपाक जाय म्हणून आमी एड्युकेशनान तेंकां सुद्दां कितें तरी मेळपाक जाय म्हणून आमी काल स्मार्ट बोर्ड दिल्ले आसा. कारण हे जग आतां खूब फुडें गेल्लें आसा. आदले तरेन हे शिक्षण ना, शिक्षणाक आमकां खूब एडवान्स टेक्नॉलॉजी सगळी येयल्ली आसा, तो प्रोवायड करून दिवपाचें आमकां जे आमचे कडेन घडटा तें आमी करून दिता. आयज ह्या फावंडेशन स्टोनाक तुमी सगळे येयले हांगासर, मिडिया सुद्दां येयल्ली आनी तुमी सगळ्यांनी हाका बरो सपोर्ट केलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूं. देव बरें करूं. शांतादुर्गे मातेक नमन करता, श्री कृष्ण महाराजाक नमन करता. आणि आयच्या ह्या अक्षय तृतीयेच्या दिसाक म्हज्या सगळ्या लोकांक तशेंच म्हाज्या प्रेस वावरणाक तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता. आयज प्रवेश सराच्या उक्तावण फावंडेशन सोहळ्याक तुमच्या मदीं हाजीर आसा जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई गांवचे, डेप्युटी सरपंच अजय बाब, पंचायत मेंबर अक्षय गोवेकर, संतोष बांदोडकर, श्री कृष्णा देवळाचे अध्यक्ष अनिल मणेकळकर जे माझे बरे मित्रूय आसात, तशेंच त्यांची पुराय सगळी कमिटी, सगळे महाजन, सगळे ग्रामस्थ, माझे प्रेस भावनान भयणीनो, आयज खरीच एक बरो दीस. आणि आयच्या बऱ्या दिसाक आयचे म्हाका दिसता हे प्रवेश दराचे फावंडेशन दोन कडेन, एक श्री कृष्णा देवस्थान आणि एक शांतादुर्गा देवस्थान, हे दोनूय कडेन आयज फावंडेशन स्टोन जाता. खरेंच कौतुक करूं कशें दिसता संदीप बांदोडकर जे आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर आसा, कंटिन्युअसली म्हाका दिसता 4 गांवांनी सांगला तशें सगळ्या हितून कामां चालूच आसा. 4 गांव ताका आमच्या पंचायती ताका लागता आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन. 4 हितून म्हणजे हेच्या पयलीं केन्ना तशें काम जावंक ना, तशें काम संदीप बाईन करून दाखयलां. म्हणजे हांवें सांगलां तशें पेवर्स, सावंड सिस्टम, CCTV कॅमेराज, खंयच्यो देवळाच्यो शेडी, खंयच्यो आनीक भुरग्यांक स्मार्ट बोर्ड, आयज देवळाचें आमकां हें पळोवंक मेळ्ळें, प्रवेशदार पळोवंक मेळ्ळें. अशी विविधशीं कामां संदीप बाईच्या हातान ह्या 2.5 वर्सां भितर घडलेलीं आसा. हांव खरेंच तुमचें अभिनंदन करता की इतल्या कमी टायमार इतलें बरें काम आनी इतलें फास्ट काम म्हाका दिसता सगळ्या गोंयान खंयच्याच सुदारणेन इतलें केल्लें आसचें ना. तशेंच फुडें वता आसतना काल सुद्दां आमी 3 स्कुलांक स्मार्ट बोर्ड दिल्या. स्मार्ट बोर्ड VMP कॉलेजीक आनी प्रगती हायस्कूल तांकां वेऱ्या आनी विल्ला ह्या गांवांत. आनी हें करता आसतना तांकां CSRच्या थ्रू म्हाज्या मार्फत आमी तांकां लॅपटॉप दिला, आमी तांकां कंप्युटर्स दिल्या, आमी तांकां प्रिंटर्स दिल्या. सो सर्वांगीण विकास म्हणटा तसो आमी आमची टीम, हांव जिल्हा पंचायत मेंबर, आमची पंचायत अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉ. प्रमोद सावंत आमी करीत आसा. सर्वांगीण विकास कित्याक म्हणटा, एड्युकेशन सेक्टर म्हाका दिसता एक इम्पॉर्टंट सेक्टर. आनी जेन्ना आमी म्हणटा 2047 आमचो देश जो आसा सुपरपावर जातलो, एक डेवलप नेशन जातलो, जाल्यार तेजे बी म्हाका दिसता आतां घालचें पडटलें. आनी हेजें फावंडेशन हें मेन आमचें जनरेशन, आतां जें जनरेशन भुरगीं आसा ही फुडें वचून हो देश बांदतले.
सो ताका लागून आयज आमच्या भुरग्यांक बरें शिक्षण मेळपाची भरपूर गरज आसा. आयज आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हेजो जमानो आसा. कंप्युटर नॉलेज आसपाची सामकी गरज आसा आनी स्मार्ट बोर्ड सगळ्या म्हाका दिसता क्लासरुमांनी इम्पॉर्टंट. आमचो धाकटे गांव असल्या कारणान रुरल एरिया असल्या कारणान जी शहरांत स्कुलां आसता ताचेर सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसता, पूण गांवांत जी स्कुलां आसता ताचेर इन्फ्रास्ट्रक्चर सदांच कमी आसता. सो आमी विचार केलो हांवें संदीप बाईन आनी पंचायतींनी की आमच्या स्कुलांक आमचे एड्युकेशन सिस्टम आमचे अंडर प्रिविलेज जे भुरगे आसा, कित्याक गांवांनी जी स्कुलां आसता भितर व्हडले पयशाकारांचे भुरगे येना, एक मिडल क्लास सर्वसामान्याचे भुरगे येता. सो हेका लागून ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करप हो आमचो हेतू आशिल्लो. सो आमी आमचे कडेन जाता काल आमी तांकां कंप्युटर, लॅपटॉप आनी स्मार्ट बोर्ड दिलेले आसा. तांकां आमी रिक्वेस्टूय केला की हेजे फुडें सुद्दां तुमकां आमचे कडल्यान कितें सपोर्ट लागतलो हो सपोर्ट आमचे कडल्यान तुमकां आसतलो म्हणून सांगपाचें एकूच हेतू की आमी ऑल रावंड डेवलपमेंट, इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, ह्युमन डेवलपमेंट आसूं, भुरग्यांचें कितें आसूं, जाणट्यांचें कितें आसूं, रिलिजियस कितें आसूं, जावं ते चॅपल आसूं, जावं ते आमचे मस्जिद आसूं, जावं ते आमची देवळां आसूं, हे सगळे आमी एकठांय रावन आमची टीम हें काम करीत आसा. परतून एकदां आयच्या अक्षय तृतीया दिसा सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी प्रेस भाव भयणांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की तुमच्या मार्फत हे सगळे आमी जी कामां करता ही आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी पर्यंत आमच्या लोकां कडेन पावता. आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट अजय बाईन सांगला तशें आमच्या लोकांचो आशिर्वाद, तो लोकांचो आशिर्वाद आमच्या कडेन सदांच आसा. ताका लागून आमी ही कामां सगळीं फुडें व्हरूंक शकता. हेजे फुडें सुद्दां हांव सगळ्या देवळां तुमचे अध्यक्ष आसा, हेजे फुडें सुद्दां आमच्या सायडीन कितें लागतलें हे आमचो सदांच तुमकां सपोर्ट आसतलो. आनी सांगपाचो एक श्री कृष्ण टेंपल मानशेर आसा, हेजी कमिटी खरेंच बरें काम करतात. आनी ह्या म्हणजे केन्नाय कसलो सण आसूं हांगा तुमी येत जाल्यार तुमकां पळयतले की कंटिन्युअस म्हणजे बऱ्या तरेन हांगा सण जो आसा, जावं तो वर्धापन दीस आसूं जावं आनी कितें आसूं, बऱ्या भशेन हांगा सेलिब्रेट करता. खरेंच भरपूर म्हणजे ताण घेवन ही कमिटी आपल्या देवळाक लागून, आपल्या लोकांक लागून, ग्रामस्थांक लागून काम करता. तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. अशेंच काम फुडें व्हरचें आनी आयचे अनेकदां सगळ्यांक शुभेच्छा दिवन देव बरें करूं. थँक्यू. तशेंच आमची मिडिया आनी सगळे आमचे सगळेले भावां तुमकां श्री कृष्णा देवस्थानाचे जो आमचो आर्काट्याचे उद्घाटनाक आमी सुरवात केल्या ताचे बद्दल सगळे तुमकां शुभेच्छा. तशेंच आमचे केदार बाबान जशें सांगलां, संदीप आनी केदार बाईचो साथ, तसोच आमचो पंचायत वांगड जे पंचायत धरून आमी सगळीं कामां फुडें व्हरता. तेंचो सहकार्य मेन म्हटल्यार आमकां संदीप बाबाचो आहा, तेचो आशिर्वाद आमकां केदार बाबाचो आसा, म्हणून ही आमची कामां सगळीं फुडें सरता. अशीच आमची कामां फुडें चालूच आसा. आयज तुमी सगळे हांगासर उपस्थित रावले आनी ह्या प्रोग्रामाक तुमी शोभा हाडली आनी हो आर्काटो बेगीन बेगीन जावचो अशें समस्त ग्रामस्थांचे वतीन हांव मागणें मागता की बेगीन बेगीन पुरो करचो. आनी केदार बाई आनी कॉन्ट्रॅक्टराकूय हांव विनंती करता की तेणी हो बेगीन बेगीन आर्काटो करचो आनी तांकां जेन्ना पळय जाय कस्टमींग जाय त्या पयलीं तेजें इनॉग्रेशन जावचें. तशेंच आमकां एक रिक्वेस्ट आसा आमची केदार बाई की हांगासर गणपती विसर्जनाक कळप पडटा, तांकां एक फोरम व्हडलो पोल जायो अशी रिक्वेस्ट आमी ऑलरेडी दिल्ली आसा. ती गणपतीच्या पयलीं जर जाली जाल्यार सगळे ग्रामस्थूय खूश जातले हांगासरले. अशें म्हणून हांव सगळ्यांचें स्वागत करता ह्याच्या प्रोग्रामाक आनी 2 उतरां सोंपयता. सगळ्यांचें देव बरें करूं. धन्यवाद.
आयज आमी श्री शांतादुर्गा आमी हांगा पेडा कडेन म्हणटा मैकावाड्या ह्या पिल्यान आमच्या वाठारान ह्या मंडपाचे एक लॉंग पेंडींग डिमांड आसलो। आमच्या झेडपी बाबान हें काम हातीन घेतलेलें आहा। संदीप बाब आमचो एक्टीव असो आमचो जिल्हा पंचायत सदस्य आनी हेका सगळें आमचें मार्गदर्शन आनी तेका सगळें तेजो बॅकबोन म्हणटा तो आमचो लाडको आमदार श्री केदार नायक हाच्या ह्या सोहळ्याक आमच्या मदीं आहा। आनी ह्या आमच्या मंडपाचो हांगा गर्भकूड आमकां कॉन्क्रिटान संदीप बाईन घालून दिता म्हणून सांगलें आनी फुडें सगळें पत्र्याचें काम येतलें। आनी हे पत्रे आतां लेटस्ट येयल्या पळय तेतून गरमी बीन कांय जायना पळय तसले पत्रे घालून संदीपान दिता सांगल्या। कित्याक आतां आमी पळयतालो भितर की खूब गरमी जाता पूण आतां आमकां गरमी जावची ना फुडें। आनी हे सगळ्यांचो लोकांचो आमच्या ग्रामस्थांचो डिमांड आसलो हो संदीप भाई आमकां पुराय करीत आहा। आमचो जिल्हा पंचायत आमचो आमदार आनी पंचायत एक पॅरलली आमी पॅरललीची कामां करीत आहा। ह्या आमच्या स्पेशली आमच्या पिल्यान वाठारान आमकां इतकी आमची कामां बरी जाता आमच्या आमदाराच्या आशिर्वादान की आमकां कितें सांगता ते आतां ह्या म्हाका दिसता 2 फायली आतां आमच्यो रेडी आहा। आतां ह्या म्हाका दिसता फुडल्या विकान म्हणा मेजर रस्ते हांगाल्यान रजता कडल्यान हो रस्तो आमचो फुडें माफिया थंयसर भायर सरतलो। हेजें हॉट मिक्सिंग आनी इम्प्रुवमेंट ऑफ हॉट मिक्सिंग आनी तेजी डागडुजी आहा सगळी। तसोच वयलें क्रिमिटोरियमाचें काम हातीन घेतलेलें आहा। तसोच मागीर आनी एक सकयल एक मार्रा थंयसर रस्तो एक आमदारान सगळो घेतलो। अशा तरेची विविध तरेची डेव्हलपमेंट वर्क आमचो आमदार करता। तेज्या बरोबर तेज्या कानाक कान लावन म्हणटा पळय तसो आमचो संदीप भाई ही फाटल्यान तुमी पळयतली स्टेजीचें आतांच उक्तावण केल्लें आहा। बऱ्यापैकी कॉन्क्रिटाची तांकां उंच स्टेज ह्या देवस्थानाक बांदून दिल्ली आहा। मागीर सकयल आमचें मेन देवस्थान श्री शांतादुर्गा आमची पिळणकरीन ग्रामदेवी आहा थंयसर आमी सोलर लायट्स तेणी दिल्ल्यो आहा। तशेंच इतर सगळे कडेन मागीर चर्ची कडेन आनी कितें दिल्लें आहा तेणी CCTV कॅमेरा आख्ख्या मार्रा वाठाराचेर
परत CC आमचो सोलर लायट्स घातलेले आहा. अशा तरेची विविध कामां तेज्या हातीन जाता. खरेंच हांव मागता अशीच ग्रामदेवी शांतादुर्गे मातेन आमचेर सगळ्यांचेर कृपा आशिर्वाद दवरची. त्याच बरोबर आमची पंचायतूय पियण पंचायतीन म्हाका फाटल्याच आमच्या एक म्हयन्या भितर 36 कामां एट अ टायम आमी काडली. 36 कामां मेजर वर्क आनी ही बेश्टी सादी कामां ड्रेनेजी बीन बरी कामां भुरग्यांक लागून बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवप, बरें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स करून दिवप, अशा तरेची कामां आहा. थंय आमी बॅडमिंटन कोर्ट आहा भितर, मागीर जॉगर्स ट्रॅक आहा भितर. बऱ्यापैकी कामां ओवरऑल डेव्हलपमेंट पंचायत आमची करता, आमचो ZP आमचो करता, आमचो आमदार करता. आनी हे सगळें शक्य जातात आमचे सगळे वेल विशर, आमचे सगळे पियणचे, आमचे सगळे सपोर्टर. हांकां लागून तेंच्या कृपा आशिर्वादानूच ही तेंचे कडल्यान बरें आमकां मार्गदर्शन मेळटा. तांकां लागून ही बरी कामां आमच्या हातीन जाता. अशीच देवीन सगळ्यांचेर आमचेर बरी कृपा दृश्टी दिवन ह्या पियण गांवचो, ह्या आमी क्षेत्रान श्री शांतादुर्गा पियणकरी क्षेत्रान आहा थंय सगळे ह्या गांवचो उदो जावचो इतकेच देवी कडेन मागता. आनी तिजो अखंड कृपा आशिर्वाद आमचेर सगळ्यांचेर आसचो, आमच्या ग्रामस्थांचेर आसचो इतकेच मागता. आनी आयच्या ह्या शुभ दिनी अक्षय तृतीयाच्या सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी म्हाजी 2 उतरां आटोपती करता. शांतादुर्गेक नमन करून आयच्या ह्या शांतादुर्गा देवळाचे जे फावंडेशन स्टोन घातलें, बांदपाचें फावंडेशन स्टोन घातला, त्या फावंडेशनाच्या निमतान आमच्या मदीं आमचे सालिगांव कोसुचे आमदार तशेंच JSIDC वायस चेअरमॅन श्री केदार नायक आसा, पिलन पंचायती डेप्युटी सरपंच अमरनाथ गोवेकर आसा, पंच मेंबर संतोष बांदोडकर, पंच मेंबर अक्षय गोवेकर, हे देवळाचे अध्यक्ष आमचो नामदेव शेटगांवकर, बाकीचे सगळे हांगासरले देवळाची कमिटी, आमचो प्रभाकर, तशें सगळे हांगासरले ग्रामस्थ. खूब दीस जाले त्यांचो एक डिमांड आसलो की आमकां एक देवूळ बरेंशें करून दिवचें म्हणून. केन्नाय आमी ह्या फंक्शनाक हांगासर देवळाचो जेन्ना वर्धापन आसता, केन्ना पुजा आसता, तेन्ना हे देवळान येताले आनी भितर येयले उपरांत दिसताले की सगळे पत्रे फुटलेले आसताले, उदीक भितर गळटाले आनी त्या खातीर आमकां सुद्दां खरें तरी दूख दिसतालें, कित्याक हेजी दखल कोणें तरी घेवपाक जाय अशें आमकां दिसतालें. आनी तेंचो डिमांड आसल्या कारणान आमी ताका उतर दिल्लें की आमी बेगीनच्या बेगीन हें देवूळ तुमकां बरे तरेन करून दितलें म्हणून. आनी तेजो आयज हो अक्षय तृतीया निमतान आयज आमी फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचो आमदार भरपूर अशीं कामां करीत आसा. कितलेशे रस्ते, कितले उदीक, लायट हेचे सगळ्यांचे तेणें भर दिवन ही ते प्रायवेटीचेर ती कामां घेतलेली आसा आनी तेंच्या सपोर्टान म्हाका सुद्दां ही कामां खूब करपाक मेळटा. आमचे जिल्हा पंचायतीचे अध्यक्ष जे शंकर चोडणकर आसा तेचो बरो सपोर्ट मेळटा, आमचो CO अजय गावडे यांचो सपोर्ट मेळटा, आमची पिलेन पंचायत यांचो तर सदांच बरो सपोर्ट मेळटा. आनी ते सुद्दां आपले तरेन जे ह्या आमच्या पिलेन वाठाराची जी उदरगत करपाक जाय ती करीत आसा. प्रत्येक मेंबर आपल्या वॉर्डान जे कामां करपाक जाय ते कामां करीत आसता. आनी हे युनायटेडली आमदार, जिल्हा पंचायत आनी आमची पिलेन पंचायत हेंच्या सगळ्यांच्या सपोर्टान ही आमकां भरपूर कामां अशी करपाक मेळटा. जी घरपाकूड आसा ही कॉन्क्रिटीची येतली आनी बाकीचे सगळे आसा ताका पत्रे बरे पत्रे येतले. हे कमिटीक हांवें ते व्हरोन ते देवूळ दाखयलें. ते तरेन हें देवूळ बरें सोबीत अशें देवूळ हें आमच्या वाठारांत जातलें. तांकां सुद्दां ते जेन्ना हांव घेवन गेलो ते देवूळ दाखोवपाक तांकां सुद्दां ते मान्य जालें, तांकां सुद्दां लायक जालें आनी ते म्हणपाक लागले आमकां अशेंच करपाक जाय म्हणून. आनी तशें देवूळ हें बरें जातलें. जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो कॉन्ट्रॅक्टरान सुद्दां सांगलां आमकां तुका जाय तशें आपूण करून दितलो म्हणून. आनी हे सगळ्यांच्या सपोर्टान आनी बरे तरेन एक देवूळ करून घेवया आनी अशें म्हणटा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. अक्षय तृतीयेच्यो सगळ्यांकून पयलीं सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आयचे सकाळचे प्रवेशदार आमचे श्री कृष्ण महाराजाचे जाले आनी दुसरें काम आयज शांतादुर्गा देवूळ. हांगा शांतादुर्गा देवूळ 2 आसा. सो ह्या वयल्या वाड्या वयलें शांतादुर्गा देवूळ म्हणटकीर पियण हांगा रोखडेंच तेकून आनी एक देवूळ आसा. सो शांतादुर्गा मातेक नमन करून आयच्या ह्या फावंडेशन स्टोन गर्भकूड आनी सायडीचे सगळे पत्रे घालप आनी कितें भितरलें काम जें आसा हें काम करप रेनोवेशनाचें हें काम आयज जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत घेतलेलें आसा. आनी आयच्या फावंडेशन स्टोनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बांदोडकर, आमचे गांवचे डेप्युटी सरपंच, पिलन गांवचे डेप्युटी सरपंच अजय गोवेकर, अमरनाथ गोवेकर, पंचायत मेंबर संतोष भाई, अक्षय गोवेकर, VDC चेअरमॅन करण गोवेकर, देवाचे अध्यक्ष नामदेव शेटगांवकर, सगळे ग्रामस्थ, देवळाची कमिटी सगळ्यांक आयच्या दिसाक शुभेच्छा दिता. प्रेस भावंडांकूय आयच्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता. आनी खरेंच खंय हांगा उलयता ही एक कौतूक करपा सारकी गोश्ट की कंटिन्युअसली आमच्या 4 पंचायतीन म्हणजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन 4 पंचायतीन जिल्हा पंचायत म्हणून संदीप भाई काम करता आनी कंटिन्युअसली सगळ्या वाठारान हें काम म्हणजे इतल्या कमी टायमान इतलें सुबेज काम म्हाका दिसता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळोवंक मेळटा.
ताणें सांगलां तशें तेंचे जे CEO आसा अजय गावडे तेंचे अध्यक्ष आसा हेंचोय ताका बरो साथ आसा आनी आमी सगळी कामां जी आसा युनायटेडली करता अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आयज हें काम तुमकां पळोवंक मेळिल्लें आसा आनी अशेंच हेच्या फुडें सुद्दां विविधशीं कामां आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन घेतलेली आसा फुडल्या 2 विका भितर तुमकां एटलिस्ट ताका 10 फावटी तरी येवचें पडटलें आतांच तुमकां हांव रिक्वेस्ट करता थोडो टायम आमकां लागून दवरा म्हज्या प्रेस भावंडांक हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ही सगळीं कामां जी आसा ही सगळीं कामां तुमच्या मार्फत लोकां कडेन पावता आमी कितें कितें कामां करतात पळय ती ताका लागून तुमी आमच्या हितून एक व्हडलो रोल प्ले करता आमी युनायटेडली अशीच जी उरलेली कामां आसा ही बऱ्या तरेन फुडें व्हरतले हॉट मिक्सिंग आसूं लायटीची आसूं उदकाची आसूं ही मेजर कामां आमी आमच्या मार्फत घेतलेली आसा तशेंच आनीक हांव तुमकां सांगूंक सोदता की आतांच हांवें तुमकां सांगलें की सालिगांव देंवतेर IDCचो जो रोड आसा होय आमी घेतलेलो आसा इलेक्ट्रिसिटीन ट्रेंच मारून कंप्लीट जालें फक्त वॉटर पायपलायन जी आसा ही फुडल्या 2 दिसान सुरवात जावन ती सुद्दां 1 विका भितर कंप्लीट जातली आनी ते हॉट मिक्सिंग जे रोड आसा एक कंप्लीट सो हांगच्यान तो पर्रा जंक्शन आसा हे सगळे रोड जे आसा बिफोर मनसून म्हणजे उदरान कांयच दुबाव ना बिफोर मनसून सगळे रोड जे आसा हे कंप्लीट जातले देव बरें करूं